सद्याक आमी आहा चिंबल फ्लायओव्हराचेर आनी हांगासर आमी पळोवंक शकता ट्रॅफिक कंजेस्टेड जावपाक लागल्या। सद्याक हांगासर परते एक फावट काम स्टार्ट जाल्लें आहा आनी एवरी टायम हांगासर तें काम जायत आसता आनी आयच्या दिसा आमी पळोवंक शकता हें काम जाता। स्टार्टिंग पॉयंटाचेर एक हर्डल टायप आहा, थंयसर जे व्हेकल्स आहा जम्प जाता, तेका लागून हांगासर एक्सिडंट्स बा जाता। लास्ट टायम 3 फावटी ताचेर काम केल्लें, वर्कआउट जाल्लें, पूण आयच्या दिसा आमी परत पळयता हांगासर परत काम जाता, रोड परत रिपेअर करता आनी परते परते जायत आहा। आतां कंटिन्युअसली हे 4 फावटी तरी जालां आसतलें आनी आयच्या दिसा सुद्दां हे रिपेरिंग वर्क चालू आहा। हे चिंबल फ्लायओव्हराचेर एवरी टायम हे काम चालूच आसता आनी जे ट्रॅफिक हांगाच्यान पास जाता तांकां ही डिफिकल्टी फेस करची पडटा। सद्याक आमकां हांगासर हेवी मशीन दिश्टी पडटा, हांगासर डामर सुद्दां आहा। सद्याक आमकां दिश्टी पडटा हेवी मशीन रोड रोलर आहा। सद्याक हांगासर खडी घातली गेल्ली आहा, मागीर ताचेर डामर घालतले आनी परत एका मातशी हायट हाडपाक लागून हें काम चालू आहा। एका स्ट्रेचीचेर तेंच्यांनी सद्याक सकाळच्यान काम स्टार्ट केल्लें, थंयसर कंप्लीट जाला। आतां जो दुसरो पार्ट आहा थंयसर हें काम चल्लेलें आहा। आनी हांगासर आतां हे 4th टायम हें काम चल्लां। लास्ट टायम हो फूल रोड करपून काडून फ्रेश रोड घातलेलो आनी सद्याक आयच्या दिसा परत हांगासर काम चालू आहा। खडी बा घातल्या, मातशें आनी हायट हाडल्या आनी थोड्या टायमान ते डामर घालतले, मागीर बारीक खडी घालतले आनी हो लास्ट तेंचो टचअप सो दिसता। आनी फाल्यांच्या दिसा ह्या आयडी सुद्दां ते काम स्टार्ट करतले की हांगाय तोच प्रॉब्लम आहा आनी हांगासर एवरी टायम एक्सिडंट जाता आनी एवरी इवनिंग हांगासर लायटी पेटना, ते लोकांक काळखानांतल्यान पास ऑन जावचें पडटा। पूण सद्याक सकाळच्यान हांगासर काम चालू आहा। हो फ्लायओव्हर चिंबलचो फ्लायओव्हर जावना आनी हांगासर एवरी टायम
कितें ना कितें घडटा आनी रोडाचें काम चालूच आसता. सो हातून आमी पळोवंक शकता हितून डामर सद्याक ते गरम करता. डामर गरम जातकूच ह्या बकेटांतल्यान ते ह्या रस्त्यार जे सद्याक रोड रोलर जी खडी घातल्या ताचेर रोल जावन ताका एक पर्टिक्युलर लेवलार हाडपाक हे काम चालू आहा. ताचेर मागीर हे डामर घालून मागीर तेजे बारीक खडी घालतले, मागीर तो रोड एक प्रॉपर रोड जातलो. आनी सद्याक हे काम चालू आहा आनी आमकां हांगासर वर्करी दिश्टी पडटा. आनी हांगासर जे ट्रॅफीक आहा जे फास्ट जाता मागीर हांगासर तांकां स्लो जावचें पडटा काम चालू आहा म्हणून. हो चिंबलचो फ्लायओवर आनी आयच्या दिसा हांगासर काम चालू आहा. हांव व्हिडिओ जर्नलिस्ट तौसिफ अहमद फ्रॉम गोवन रिपोर्टर न्यूज चॅनल.